बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रत्मेचे नावे आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवसमोक आणि पवित्रत्मेसो एकवट तुमचे इसोवे असो. तुमचे इसोवे असो. मुगाचनो आसपास कच्या दुसऱ्या आयतारा आम्ही दैविका कुर्तीसो दीस सलयता. आयची देवस्तुती जेजूची काकूल बघूंक आमकां उलो दिता. जेजून आपल्या कश्ट मोरना आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां आमच्या पातकाच्या गुलामपणांतले सोडयला. अशें देवान आमचेर काकूल दाखोवन आमकां बक्षिला. सोम्याचे काकुळटीचेर पातयेवन देवस्तुतीन पुनर्जीवन जेजून आपल्या दमदूतांक नवो अनुभव दिवन धैरान बरयले नियाळताना आमी पुनर्जीवन क्रिस्ताक मेळून दैवी काकूळ तापणावन जेजू ते संतोष पावून ताचे काकुळटीचो अनुभव जोडया. मोगाच्या भाव भयणीनो आमी आसा ह्या अल्तरी समोर क्रिस्टल आणि जॉयलीन हांच्या संगता तांच्या आपोवण्याक पाळो दिवन ह्या देव मंदिरांत आमी आसा. जॉयलीनान आणि क्रिस्टलान तांणी आपयिल्लें आमकां सांगोन येया म्हज्या काजाराक. जावं प्र फ्रेंड्सांक, जावं प्र कुटुंबदारांक, जावं प्र वळखीच्यांक, जावं प्र सांगत्यांक येया म्हज्या काजाराक सांगलें. पूण आतां तीं दोगां सांगता जॉयलीन आणि क्रिस्टल सांगता मेळून सांगतात जेजूक येया आमच्या काजाराक. तो सांगात दिवंक जेजू सांगता आमी आसा म्हूण सांगून ह्या देव मंदिरांत येता आसतना मलगडी आसात. हाच्या पयलें काजर जाल्ली जोडी सांगता आसल्यार व्हंकल नवरो तुमकां एक ल्हानशें इल्लेशें ल्हानशें कार्य हांव तुमकां दिता. कोण सांगता आसात ती एकामेकाचें तोंड पळया, हात धरा, तुमी धरयेत आनी सांगा देव बरें करूं, देव तुजेर बेसांव घालून दी. एकामेकाचें तोंड पळया, आसो गी कल दिता तें पुरो दिया. हें जावन आसा देवीक काकुळटीचें बेसांवाज आमी मागचें. आतां तुमी एकामेकाचें तोंड पळयत आसतना, एकामेकाचे दोनूय हात सांगता धरता आसतना तुमकां जाल्लीं तीं बगणां खंडीत विचित्र आसतलीं. थोडी सेकंद मात्र हांवें सांगल्लें कितें तीं बसयतात, कितें तीं बसोंक आमी आशेतांव तें तांच्या जिवनांत आसजे. तांणी जियेचें म्हण आमची आशा. आमी मलगड्यांनी जावं पुरो एक म्हयनो, जावं पुरो एक वर्स, ह्या 25 वर्सां, ह्या 100 वर्सां काजरी जिवीत तांणी सरलां. ती आमकां एक एग्जाम्पल. तांच्या जिवनाक मिकोवन आमी जियेता म्हण ती जॉयलीन क्रिस्टल सांगता आसतना तांकां कसलो पाठिंबो आमी दिता, कसलो सांगात आमी बसयता. थॉमसान सांगलें आयच्या वांजलांत आमी आयकत हांवें ताच्या खिळांचो गायी पळयल्ल्या शिवाय आनी म्हजो हात ताच्या कोडवळ्यांत हांव घाल्ले शिवाय पथ्येना. तसली पथ्येनी तुमचे मदें आसली गी, तसलो डावट तुमकां आसलो गी, मुखार खंडीत येतलो. तो मातसा बरी सवाल करता गी आमी करिजस. पूण तें प्रूफ आमचे मुखार आसतना तो मातसा बरी म्हज्या देवा, म्हज्या सायबा, म्हज्या व्हंकले, म्हज्या भांगारा, म्हज्या पोती, म्हज्या हबी आमी म्हणटा गी. ह्या आमच्या सुखीक
देवा मुखार एका मुखार आमी सुकोन पडल्या. देवा आमकां बक्षी, तुजी काकूळ तूं म्हाका आमकां दी म्हण आमी मागया. हांव पातकी सरपदरा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीन म्हजो गुण्या उसरण सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उसरून वायट आदरून आनी बरें सडून हांवें जायतलीं पदकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पसत भगवान सदां समकार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तां आनी तुमकां भावा भयणीन म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळत करूं आनी आमची पदकां बक्षून आमकां सस्नच्या जिविताक पावो. आमच्या मोगाळ बापा, आमची मागणी दयेन आयकून घे. क्रिस्टल आनी जॉयलीन तुज्या भुरग्यांचेर तुजे कृपेचो पावस घाल.
तुझे वेदी मुखारती लग्नान एकवटतात तशेंच एकामेकाच्या प्रतिमगान तांकां तीर कर। आमच्या समयान तुज्या पुता जेजू क्रिस्त वरवीं तो करे दे तुजे सवें पवित्रत्मेच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयताय सस्नाच्या सस्ना। धर्मदूतांक कृत्या पुस्तकांतले वासा भवर्थाचो तो मेळ एक काळजाचो आनी एक मनाचो जाल्लो। तांचे मदें कोणूच खंयचेय एक वस्तू आपणाची म्हूण लेखिनातलो कित्याक सर वस्तू ती एकामेकां वांटून घेताली। धर्मदूत व्हड समर्थेन जेजू क्रिस्ताच्या जिवनपणाक साक्ष दिवन आसले आनी लोक ताका व्हरत्या मनान लेखतालो। तांचे मदें गरजेवन म्हणलो कोणीय नातलो। भुंयभाट आनी घरदार आसले आपणाचे पोरां विकून मेळिल्लो दुडू हाण धर्मदूतांच्या पांया सरशीं दवरतली आनी धर्मदूत अर्यकल्याक ताचे गरजे तेकीत तो वांटतले। देवाचे उतर हें पहिल्या पत्रांतले वाचप। भावा भयणीनो, जेजू ख्रिस्त म्हणून वळखता तो हर एकलो देवाचो भुरगो। जो कोण बापायचो मोग करता तो भुरग्यांचोय मोग करता। देवाचो मोग करताना आनी ताचे उपदेश पाळताना आमी ताच्या भुरग्यांचोय मोग करता म्हूण रुजवात दिता। देवाचो मोग करचो म्हणल्यार ताचे उपदेश पाळचे। ताचे उपदेश तितले कठीण न्हय कित्याक देवाचे भुरगे सकळ संसाराचे जैत व्हरतात। संसाराचे जैत म्हळ्यार आमचो भावार्थ। जेजू देवाचो पूत म्हूण सत्मानता तो शिवाय हेर कोण संसाराचे जैत करूंक सकत। हो तो उदका आनी रक्ता उदेशी आयलोलो जेजू ख्रिस्त। उदका उदेशी मात्र न्हय बगर उदका आनी रक्ता उदेशी आयलोलो। देवाचे उतर हें Thank you.
जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुमिया जेजू जीवन जल्ल्या त्या आयतारा सांजेर जुदेवांच्या बियान शीस दारान दापणो भितर एकठांय जावन आसले तो व्हडलो जेजू तांचे मदगत येवन रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो इतले म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी आपलें कडवळें दाखयलें. सोम्याक देखतास शीस संतोशान भरलें. परत्यान जेजून तांकां म्हळें शांती तुमकां जशें बापान म्हाका धाडलां तशें हांव तुमकां धाडटां. अशें म्हणून तांचेर ताणें स्वास सोडलो आनी म्हळें घेया पवित्रत्म्याक कोणाचीं पातकां तुमी बक्षितात तीं बक्षतलीं. जांचीं तांक पातकां तुमी बक्षिनांत तीं बक्षशिनांत. 12 जाणांतलो एकलो जवळो म्हणटात तो थॉमास जेजू आयिल्ल्या वेळार तांचे सांगाता नातुल्लो. आमी सोम्याक पळयलो म्हणून हेरांसिसांनी ताका सांगलें, पूण थॉमासान तांकां जाप दिली. ताच्या हाताचेर असलेले किड्यांचे गुर्तू हांवें देखल्या शिवाय आनी त्या किड्यांच्या जाग्यार म्हजें बोटू आनी ताच्या कडवळांत म्हजे हात हांवें घाल्या शिवाय हांव सोदपनसो ना. 8 दीस उतरले शीस परत्यान घरा भितर आसले. थॉमासी तांचे सांगाता आसुल्लो. दारां दापून आसली तरी जेजू येवन तांचे मदगत रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो. उपरांत थॉमासाक ताणें सांगलें, तुजें बोट हांगा हाड, म्हजे हात पळय, तुजो हात मुखार हाण, म्हज्या कडवळांत घाल. बेविश्वासी जायनाका बगार सत्मान. तो व्हडलो थॉमासान म्हळें, म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा. जेजून ताका म्हळें, तुवें म्हाका पळयली देखून तूं सत्मंताय न्हय. पळयनासतना सत्मंता ते कितले बागी. जेजून केल्ली आनी शिसांनी देखली असर ह्या आनीकी जायतीं आसात. ती ह्या पुस्तकांत बरोवंक नात, पूण हांगा बरयलेल्या असर ह्याचो शेवट हो. जेजूस ख्रिस्त देवाचो पूत म्हूण तुमी सत्मन जे असें सत्मनून ताच्या नांवान तुमी सस्नीक जिवीत जोडीचे. देवाचे उतार हे वाकनी दुकान ख्रिस्त. जेजू ख्रिस्तय मोगाच्या भुरग्यानो भावन आनी भयणीनो प्रत्येक जावन क्रिस्टल आनी जॉयलीन. क्रिस्टल इज क्रिस्टल क्लियर, ही नीड्स जॉयलीन, करेक्ट? Yes, and Joylin very joyous because she has crystal, isn't it? Bo sobi zode ani ti ya samskarache lagna samskarache pahile mat kadunk ti tayar karna sat altarim karun tani basavni karun kasa ani he mat tani kadche ani tancha jivitan bore jav munun ami sakkad aile hav anga sar sakshi jav tashens tanka bore mago mugashano aaj ek vorto dis ani ya disa hi doga हांगासर सोम्या मुखार आयिल्यांत आनी ह्यो सक्रमेंती जोडटात. आमी आयकलें दैवीक काकूळ तिचें फेस्त आमी फाल्यांच्या आयतारा पासकांच्या दुसऱ्या आयतारा पवित्र सभा आचरण करता. मग अशें न्हू, खरें क्रिस्तांव कुटुंब दैवीक काकूळ तिचें बंडर म्हणजे एक बरें क्रिस्तांव कुटुंब काकूळ तीन जियेता आनी ती काकूळ मानून घेता.
हें कितें काकूळ तें सवाल आमकां उदेत. तुमी जेजूक पळयला जावंक पुरो दैवीक काकूळ तेजें तें पिंतूर तुमी पळयला जावंक पुरो. थंयसर जेजू आसा आनी जेजूच्या की वर्तें आमकां थंयसर आकर्शीत करचें. दोन किरणां त्या काळजाच्या तावन पयसरचे आमी पळयतात. तुमी पळयला मू कंडीत जावं, एक धव्या रंगाचें आनी एक तांबड्या रंगाचें, इल्लेशें निलशें कलरी तातूंत मिक्स जावन आसा. म्हाका अशें न्हू असो अर्थ हे पिंतूर पयलें सांगिल्लें जावन आसा. सां पावस्तिना कवलस्का म्हणून तिचें नांव. ह्या पिंतुरान म्हाका अशें न्हू दैवी काकुळचो अर्थ तिणें आमकां सांगून दिला. देव काकुळदार आनी थंयसर दोन संगती, ते दोन किरणां जावन आसात. पयले सुवातेर एक किरण तें जावन आसा उदकाचें धवें, इल्लेशें निलसो रंगी तंतू आसा म्हणजे उदक. त्या उदकांतून आमकां जल्म मेळ्ळा, पवित्र स्नान मेळ्ळा, आमच्या पातकांतावन सैमाच्या पातकांतावन आमकां बक्षणें मेळ्ळां आनी प्राचीन सक्रमेंतान आमकां बक्षणें निरंतर मेळोन आसा. देवाची काकूळ आमच्या थंय वळोन आसा. दुसरें जावन आसा म्हाका चनो तें तांबडें, तें जावन आसा जेजूचें रगत. त्या रगता मुखांत आमकां सडवण मेळ्ळ्या, बाचावी मेळ्ळ्या आनी तें रगत म्हाका चनो आमकां सदांच नितळ करता, निर्मळ करता. आनी तें जावन आसा युकरिस्ट. ह्या युकरिस्तांत आमकां जेजूचें नवें जिवीत मेळटा, ताची काकूळ आमकां उगडापी जाता. हे दोन संगती ह्या दैवी काकूळच्या फेस्ता दीस आमकां स्वस्थ जातात. तर आज ह्या दिसा काकूळ तूं म्हळ्यार कितें, एक तुमी सवाल विचारल्यार म्हाका कित्याक ती काकूळ जाय जाय म्हूण विचारल्यार अशें संगीत. म्हाका अशें न्हू आमकां काकूळ जाय जाय, म्हाका काकूळ जाय जाय, तुमकां काकूळ जाय जाय. कित्याक म्हळ्यार मनशां आमी सैमांतावन पातकी. तुमी एक सवाल म्हणशात, हांवें कितें पाताक केलां, हांवें कितें पाताक केलां, म्हाका कित्याक काकूळ तें गरज, हें सवाल तुमी विचारूंक पळो. हें समजचें तर म्हाका अशें न्हू तुमकां एक हांव निदर्शन दितां. आमकां कळीत आसा आमच्या बाचव्याच्या सडवण्याच्या इतिहासांत आमी पळयता, आमी जल्मल्लीं ते आदाव आनी एवेक म्हणून आमकां कळीत आसा. आनी ती पातकांत पडली आनी ते पातक आमकां सैमाचें पातक जावन आयलां म्हूण आमी दोतोरीन आयकलां. हें कितें, हांवें कितें पाताक केलें, ल्हान बळशें हांव आसलो, हांवें कितें पाताक केलें. आनी तें कित्याक बाप्तीस्म दिता आसतना धुवन वेता आनी प्राची सक्रमेंतात म्हजे पाताक धुवन वेता म्हूण हांव पाती येता आनी प्राचीत हांव करता या कुमसार हांव जाता. म्हाका अशें न्हू म्हाका आनी तुका ते पाताकाचें साईंब आसा आनी ते साईंब आमचे भितर रोमोन आसा. हें कशें संगीत म्हळ्यार म्हाका अशें न्हू चिंता, एक तुमी एक गाय पोसली, ती गाय तुमी तोंडाक म्हणून भायर बांदतात. थंयसर वर्ण खंयच्या इस्कळ जाग्यार थंयसर तुमच्या गाद्यान तुमी तोंड खावंक म्हणून थंयसर बांदतात. चिंत्या तुमची गाय HF नातल्यार आतांची जर्सी गाय आनी ती गाय तुमी पयस वर्ण त्या गाद्यान भरलें, तोंड थंयसर खावन तें आसा. तें तोंड खाता आसतना म्हाका अशें न्हू अचानक सडन जावन एक सिंह थंयसर आयलें म्हण चिंत्या. तेन्ना ती गाय कितें करता, कितें करता, गाय भियेता वय गी. त्या HF गायेन त्या जर्सी गायेन केदाळे सिंह पळयलां गी, साथ दितना. जाल्यार ते सिंह पळयत आसतना ताका भंय दिसता, ते भियेता. कित्याक म्हळ्यार ताच्या सैमान ताका कळीत आसा सिंह या सिंहा या हुली कितें आसा, टायगर कितें आसा. तें आमकां खावचें एक प्राणी, तें आमचे वर अटॅक करचें एक तें प्राणी. त्या वरवीं त्या थंयसर आसल्या त्या गायक कळीत आसा गाय त्या सिंहाचे हुलीचें खण. त्या वरवीं ताचे सैमन ताका कळीत आसा हाच्या मुखार पडल्यार खंडीत ते म्हाका मारून उडयता म्हूण ताका कळीत आसा. अशेंच म्हाकाच्या भाव भयणीनो हांवें कितलोय हांव पातकी न्हय सैमांत हांव पातकी न्हय, हांवें कितें पाताक केलां, हांवें सवाल केल्यार म्हज्या सैमांत ती वटणी आसा पातकाची. कशें आमी म्हणटा तें बॉन्स स्टिंग म्हणटा, तें म्हज्या सैमांत म्हजे थंय आसा, तें धुवन काडीत जाय. त्या वरवींच आमी आज दैवी काकूळचें फेस्त आचरण करता. कित्याक आमी कितली पातकी जावंक पुरो, वस्ट ऑफ द वस्ट देव बक्षिता, देव काकूळदार. आमी सडावत जावन आमचो बावार्थ भियान आमी आचरण करचो न्हय, मोगान तो आमी आचरण करीत जाय. देवाचेर आसल्या त्या मोगा होंदोन जावन आमी आमचो बावार्थ संभ्रमूंक जाय, भियान न्हय. कितेंय जाता म्हणून न्हय, बगार हांव देवाचो खरो मोग करतां, त्या पद्दत आमी
देवाची काकुळत बरेपण नियाळण हे संभ्रम करीत जाय आनी भावार्थांत हांवें थंयसर पार्टिसिपेशन हांवें तो संभ्रम करूंक हांवें तयार आसा जाय. दैवीक काकुळत हाका आपोवण दिता. मग अशें न्हू, दैवीक काकुळत आमकां आमचें थंय आसलें कितेंय वायटपण सोडणं, आमचें थंय बरेंपण आसा तें नियाळूंक आपोवणें दिता. कित्याक आमचो सुमी आमचे खातीर आपलें रगत व्हरून ताणें ताचें बरेंपण आमच्या पसत आमच्या मनशाच्या सैमा पसत ताणें थंयसर सॅक्रिफीस केला. आनी हे आमी आज दैवीक काकुळेच्या फेस्तांत हांव संभ्रमतां. आमी पास्काचें परब आचरण केली. जेजू जिवन जाला, क्रोस्त जिवन जाला, तो ताच्या पसत जिवन जाला न्ही, म्हज्या आनी तुमच्या पसत तो जिवन जाला आनी ते संभ्रम आमी करूंक जाय. तूं पातकी गतकी कितेंय जावंक पुरो, देवान तुका मोलाक घेतलां आनी तूं मोलादीक तूं देवाक मोगासो हेंत जावन आसा मोगाचें न्हू दैवीक काकुळेचो संभ्रम. दुसरें, आज आमी हांगासर प्रत्येक जावन जमल्यांव क्रिस्टल आनी जॉयलिनीच्या मोगान. कित्याक म्हळ्यार ताणें हांगासर मोगाचो सक्रमेंत तीं जोडूंक वेतात, काजाराचो सक्रमेंत तीं जोडूंक वेतात. आनी कडेन जावन बरी तयारय ताणी केल्या आनी ही तयारय केल्ली थंयसर संपना. मग अशें न्हू, काजाराचे कार्य आयच्या दिसा जावच्या कार्यांत हांव संपना. आयचें कार्य तें प्रारंभ जाता आनी लांब जिणी ताणें जिवंक आसा, सांगता तें जिवंक आसा. आनी खंडीत जावन हें कळून आसून तीं हांगासर आयल्यान आनी एकामेकाक भास दितात आनी आमी तांकां आमी सक्कट तांकां साक्षी जाता. काजारा विशयांत आमी आमचे स्वस्त शिकोवण आमी पळोवचे तर मगाचे न्हू माथे वसो वांजेल आमी काडल्यार थंयसर आमकां स्वस्त आमचें क्रिस्तांव पवित्रसभेचें काजारा जिवन शिकोवण थंयसर आसा. आमकां कळीत आसा माथे वसो वांजेल 19 अध्याय थंयसर सदुसे वायले जेजूक सलवोंच्या दृश्टीन ते आयले आनी सवाल करतात. एक दादलो एका स्त्रिये लागीं काजार जालो आनी तो दादलो मेलो. त्या स्त्रियेक एक अवकास आसलो आनी एक काजार जावचें, तशें आनी एकल्या भावा कडेन काजार जाली, 7 जाणां कडेन ती काजार जाली, 7 जाणी मेले आनी सर्गार ती कोणाची बायल जातली म्हणलें एक सवाल सदुसेव आनी जेजूक विचारता आसतना जेजून दिल्ली जाप क्रिस्तांव आनी पवित्र सभेच्या काजाराच्या शिकोवणेशान स्वस्त आमकां जाप दिता. जेजून म्हणलें जाप इतलीच संवसाराच्या आदी तावन अशें नातलें, संवसाराच्या आदी तावन अशें नातलें म्हणजे देवान आदावाक रचलें ताच्याच बरी येतावन समाज सांबाळून समाजसारखी जावन एवेक रचलें त्या वरवीं दादलो आनी स्त्री एक जातली. मग अशें न्हू, संवसाराच्या आदी तावन स्त्री ल्हान दादलो व्हड म्हूण कितेंय नातलें ती समाज सम. कित्याक तें देवाचें येवजन. जेजून हेंच जवाब जावन तांकां म्हळें संवसाराच्या आदीर अशें आसलें आनी तो म्हणटा एक स्त्री ह्या दादलो आपल्या आवय बापाय सोडून ती एकवटतली. मग अशें न्हू हांगासर जेजू त्या सक्रमेंताचो एकपणाचें आमकां एक शिकोवण दिता. काजार एकच, तुका नेमेरिल्ली पोती या पतीण एकच, त्या वरवीं काजाराचो सक्रमेंत जेजू थंयसर घडटा आसतना म्हणटा एक दादलो एका स्त्रियेक एकवटतली आनी सकळांक सांडतली. म्हणजे आपल्या जिवितांत तांणी दादलो बायल जाता आसतना तिसऱ्याक तांच्या जिवितांत अवकाश ना. ते एक सत जेजू आमकां उगडापे करता. थंयसर एकपण जेजू उगडापे करता आनी तिसरें जेजू थंयसर काजाराचें शाश्वतपण म्हणजे काजार मोडूंक जायना म्हणून उगडापे करता. जेजू स्वस्त म्हणटा तुमची काळजां दारून जाल्ल्या वरवीं मयचेन एक परवणगी दिल्ली. स्वस्त उतरां, तुमची काळजां दारून जाल्ल्या वरवीं मयचेन एक परवणगी दिल्ली. देवान दिल्ली परवणगी न्ही, एक तुमची काळजां दारून जाल्ल्या वरवीं मयचेन सांगलें तुका ताच्या सांगता जिवंक जायना तर वेगळ्या साराक तूं एक चीट बरोवन तुवें पयसो वशी येत. हे मयचेचें काणून मनशाचें काणून मगाचें न्हू देवाचें काणून न्ही. त्या वरवीं काजारांत वेगळो सार म्हणलें ना. काजार शाश्वत, काजवार काजारांत अशें एकपण जेजू थंयसर स्वस्त उतरांनी उखलून धरता. थंयसर आमकां जेजू स्वस्त म्हणटा. परत्यान हांव तुमकां सांगता मोयचेन तुमची काळजां दारून जाल्ल्या वरवीं एक चीट बरोवन तुमकां पयसरवम परवणगी दिल्ली. ती देवान दिल्ली परवणगी न्ही. देवान कितें म्हळें, जें देवान जोडिलां तें कोणूय मनीस मोडिना जावं. म्हणजे तिसरो व्यक्ती एका काजारा जिवितांत मदें येवन तें मोडिना जावं. आमी उडास दवरचें. मगाच्या क्रिस्टल आनी जॉयलीन पयले सुवातेर आज तुमी काजाराचो एकपण तुमी नियाळूंक आसा. तुमच्या ह्या दिसांनी सांगचें तर चड वांजेल कळी नातल्यार थंयसर आमी तांकां मोबायलांत आनी एकच ऍप आसूं, दुसरें ऍप सक्कट डिलीट करी जाय तुवें. आनी खंयचेंय तुका कॉल करचें जाल्यार जॉयलीन, जॉयलीनान कॉलचें जाल्यार क्रिस्टलाक मात्र. नथींग एल्स, ऑल द ऍप्स शूड बी डिलिटेड. ओके, एकपण. दुसरें शाश्वतपण. एक बायल
सर्टिफिकेट काजाराची वाचून असली काही त्याला घेऊ येऊन पळयता हे किती सर्टिफिकेट वाचताय ते त्याला बायल म्हणटले काही आणि तू एक्सपायरी डेट काही असा म्हणून सोदत्या म्हणून काजारांत एक्सपायरी डेट ना शाश्वतपण उडास दवरचे त्यावरी मगाच्या क्रिस्टल आणि जॉयलीन तिसरें जाऊन आईचे देवाचे उतर पहिले थंयसर आम्ही वाचले कसे पहिले क्रिस्तव समुदाय सांगाता एकपणान सांगाता एकमेका सकट असले वांटून ती घेतली सकट तांचे समुदायाचे जाल्ले वैयक्तीक म्हणजे कितेंच नातले त्यावरवी हिंस लिसांव आमच्या काजारी जिवीत आम्ही पाळूंक आसा काजार जाल्ल्या उपरांत म्हजेच म्हणजे वैयक्तीक कितें दवरूंक ना जे कितें पतीचे आसा ते पतीचे जाता पतीचे आसा ते पतीचे जाता जावंक पुरो बँक अकाउंट जावंक पुरो जागो ते कितेंय ड्युएल अकाउंट जावंक ना सिंगल अकाउंट जाता आणि ते स्वस्त आमकां पहिल्या वचपांत वाचूंक मेळटा पहिली क्रिस्तांव समुदाय अशी आसली की सकट तांचे थंय आसले ताणी विकले ते सांगाता गेले आनी ते एक समुदाय जावन जियेले हे आईचे पहिले वचप जावन आसा तशेंच शुभार्थान आमी पळयता आपुरबायचे थंयसर शिकोवण आसा मगा चलो थंयसर भियेल्ले घबरलेले ते शिस एका कुडांत जोमे आसले आनी त्या जोम्या लागीं जेजू येता थंयसर मगा चलो साबार संगती घडटात थंयसर थॉमसाक दुबाव येता आमच्या एका जरा जिवितांत सबार दुबाव येतात विविध नमनेचे दुबाव येतात तेदना दुबावचे न्ही आम्ही आज हात धरता असताना थंयसर बेसावंक गेल्लो सोमी आमचे सोवे आसा थंयसर कूड बंद आसले आणि नितळ वारें वळले सोमी थंयसर आयलो आणि शांती तुमकां म्हणालो मगाच्या क्रिस्टल जॉयलीन काजारी जिवीत म्हणटा असताना हे सकट आसले म्हणून तुम्ही ऐकला अशें आसताना तुम्ही खंयच्याय घुसपट गोंधळामध्ये पडता असताना तुम्ही उडास दवरा नितळ निर्मळ त्या कुडांत असताना सोम्याचो आवाज तुम्ही ऐकया तो म्हणतलो शांती तुमकां आणि तो म्हणतलो कितें दुबा असल्यार म्हजे थंय हाडणया आणि हांव तुमकां ताचें सोल्युशन दिता तर क्रिस्टल आणि जॉयलीन काजारचो अर्थ इतलोच एकामेकां मोग करूंक संपूर्ण मोग करूंक हें आपोवणें जावन आसा अशें आसतना क्रिस्टल आणि जॉयलीन तुमच्या काजारी जिवितांत तुमी पयलें स्थान तुमी दिवंक जाय जेजूक कित्याक तुमी आज दोग जाण जंय आयल्यात तुमकां हात धरता आसतना थंय घट्ट रावचो जेजू आणि तुमच्या जिवितांत दयेकर्न केदाळामणी तुमकां कस भोगता आसतना बरें भोगता आसतना संतोश जाता आसतना दिंबी घालूंक खंडीत विसरनाकात जावं पुरो मागण्याक जावं पुरो अर्गां दिवंक जावं पुरो एकामेकां भोगसूंक दुसरें मगाचे न्हू आमी उडास दवरूं जाय जेजून तुमकां आज सांगत हाडलां कित्याक म्हळ्यार एकामेकां झुजोंक न्ही बगार जिवितांत संतोश रितीन जिवंक लिव टू द फूल एन्जॉय अँड जॉयफूल कित्याक म्हळ्यार ह्या जिवितांत आमचो शेवट जावन आसा जिवितांत संतोश त्यावरवी ललान संगती खातीर आमी घुसपट गोंदळ करच्या बदलाक आमी ललान संगतींनी संतोश दिया हेरांक संतोश आमी दिवया कुटुंब संतोशाचे आमी बांदया हें जाय जें आमचें शेवट एक फावटी स्त्री म्हणाली खंय दादलो म्हजो रांदते आसा आनी रांदता आसतना म्हाका हांव देव म्हणल्या बरी भोगता तिका संतोश जालो खंय स्त्री म्हणाली पतीन म्हणाली म्हाका म्हज्या दादल्यान रांदतना हांव देव म्हणल्या बरी म्हाका भोगता ताका कित्याक म्हणसारलें की कित्याक म्हळ्यार तिचें ताचें रांदप म्हळ्यार दादल्याचें रांदप इतलें तो करपता की ते होम बोलयो बरें दिसतात इंगळत आसतात म्हणजे ताका रांदूंक वतू ना पाप बायलेच्यान तो रांदता त्यावरवी असले प्र घुसपट गोंदळ येता आसतना उडास दवरचें आमी काजार जाल्ल्या कित्या पासत कित्या पासत म्हळ्यार एकामेकाक सांगातपण दिवच्याक पयलें एकामेकाक सांगतपण दिवच्याक आमी काजार जाल्ल्या आनी संतोशान आमी जियोंक आमी काजार जाल्ल्या हे उडास तुमी दवरचे त्याच पासत आमी तुमचो संतोश वांटूंक आमी सक्कड हांगासर आयल्या हो संतोश तुमी विसारचो न्ही अखेर पर्यंत तुमी जियोंक आसा तुमच्या संतोशान भागी जावंक आमी सक्कड आयल्या तर अखेर पर्यंत त्या संतोशांत आमी सक्कड भागी जायचे तशें तुमचें जिवीत सुंदर सोबीत आणि खंडीत जाऊन देवाच्या निर्मळे प्रकार असले ते जायचे म्हणून आमची आशा क्रिस्टल आणि जॉयलीन तुका तुमकां देवाचें बेसांव मागता आतां आमी सक्रामेंत घेवंक वेतात खंडीत जावन सोमीक जेजू क्रिस्त दैवीक ताची खाक उळत तुमचें कुटुंब जिवीत बांदून हाडूंक सदां तुमचे वयर आशिर्वाद घालूं बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन मोगाच्यान पवीत सभेच्या आणि हंगा जमलेल्या परजे मुखार क्रिस्टल आणि जॉयलीन सर्वेस्परण तुमच्या मोगार आपली मोर मारून तीर खर्चाक तुम्ही ह्या देव मंदिरांत आयल्यात
ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यान आनी आतां एकामेका मोरा प्रियान विश्वासी रावंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळूंक ह्या करीत संस्कारार तो तुमकां देण्यांनी भरता आनी गटाय दिता. ह्या पासत तुमचें मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे हुजीर हांव तुमकां विचारतां. क्रिस्टल आनी जॉयलीन कोणेंच बोल करिनासतना पूण आप कशेन आनी सगळ्या मानान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात. वय हांव आयला. वय हांव आयल्या. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मानान लेगूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतली कशी भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताचे पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. लग्नाचो एक वट जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताचे पवित्र सभे हुजीर तुमची काबलात उसारात. हांव क्रिस्टल तुका जॉयलीन म्हजी पोतीन म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतलो आनी तुका मानान लेखतलो म्हूण बस दिता. हांव जॉयलीन तुका क्रिस्टल म्हजो पत्ती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखांत पिडेन तशें भलायकेंत तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मानान लेखतली म्हूण बास दिता. तुमी पवित्र सभे हुजीर एकामेका दिल्या ती कबलात सर्वेस पर आपल्या दयाळपणांनी तीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादांनी बरोवं. जे देवान जोडिला ते मनशान मोडूं नये. आमेन. ह्यो मुद्यो हे नग आनी काजराची मुस्तायकी तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची कुणा म्हण तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात. तांचेर सर्वेस परपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. जॉयलीन म्हज्या मोगाचे आनी विश्वासपणाची कुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रत्म्याचे नावे. क्रिस्टल म्हज्या मोगाचे आनी विश्वासपणाचे कुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रत्म्याचे नावे. मोगाच्या भाव भयणीन क्रिस्टल आनी जॉयलीन लग्ना बेसांत एक जाली आनी मोग विश्वासपण आनी एकपण बसयले. तांकां आदार जावन तांच्या जिविताक आनी आमच्या जिविताक देविकाकुलतान कितें जाय तें सर आमच्या मागण्या मुखांतर आमी आतां मागोवन घेवया.
जवाब बापा आमचे मागणे ऐक सर्गींच्या बापा पवित्र सभेच्या सर्व मुखेल्याने तुझ्या पुता जुजूच्या पुनर्जीवनपणाचे साक्षी जैसे कृपा दी म्हणून मागता बापा आमचे मागणे ऐक सर्व राजकीय फुडाऱ्यांनी लोकांच्या गरजांक जाप दिवंक तांकां उजवाड दे तशेंच फुडें जावच्या एलिसावान न्याय नितीचे आनी समाधान स्थापित करचे मुखेली उपजय म्हणून मागता आमच्या फिरगस कुटुंबांनी तुझ्या पुता जेजूच्या पुनर्जीवनपणाचो प्रकाश फांकून पदकांचो अंधकार नाश कर म्हणून परतता समेस्त भुरग्यांनी आनी युवजाणांनी तुझ्या पुता जेजूक तांच्या जिविताचो आदर्श करून घेवन ताच्या मोलांनी वाडेशें कृपा दी मागण्याच्या बळान तांचो बेस्फावो त्या वेळार विंचून काडूं तुझी मजत लाभय म्हणून मागता येंकारिस्ताच्या मेजा बोवारी आजार जाल्लेल्या आमी समेस्तांनी एकामेकाच्या गरजांक पावूंक तुजे खुशी प्रमाणे जियोंक तुझ्या पुत्याच्या पुनर्जीवनपणाच्यो साक्षी जायशे कर म्हणून मागता आमचे इतर मागणे क्रिस्टल आणि जॉयलिन पसत त्यांनी आराम करचे ते कुटुंबा जिवीत 100 वंटांनी फळ देऊन दे भरपूर सुख संतोष समाधान किती ती मागतात ते सर्व तांकां फाव जाऊन दे आमकां जाय जाल्लो पावस देवाच्या खुशे प्रमाणे आमकां मेळचे खातीर मुखल्या दिसांनी चलचे आमचे देशाचे एलिसांव शांत समाधान चलच्याक आनी आमी बरे मुखेली फुडारी विंचचे खातीर ह्या दिसांनी जावची भुरग्यांची ती परिक्षा भुरग्यांनी बऱ्या रितीन लेखचे खातीर युवा जनाक आनी आशेचो तो बरो उद्योग तांकां मेळचे खातीर आनी इतर गरजो मोरये माये संगी जेजूच्या पवित काळजा समर्पण कुरसायला जेजू सांगून ती सुखा कुळता मी माग्या नमान मरिये कृपेन भरले समीन तुझे संगता स्त्रय तुम सदैव आणि सदैव पोळ तुझ्या गुसी चेंजीस भगवंती मरिये देवाचे मये अमो पिया खातीर उन्नती कर आता आमच्या मरणाचे कडेन आमेन सर पदेदरा देव बापा तुझ्या पुत्राच्या उतरा काल जावन थोडे गरजो आम्ही तुझ्या समोर आम्ही दवरल्यो साबार आसात आमच्या मनांत आमकां कितें कशें विसरून काडची तें आमी कळिना पूण तुमचो आमकां जाय जालें बऱ्याक पडचें तें तूं आमकां फावो कर तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमी काणीक भेटून दिता आमकां भेटून दिता आनी कामची सम्या तुका समर्पिता जिने रुपकार दुनिया तुका भेटून दिस भेटून दिंडनी तुवें समका दिल आता बटा सर मनश
मजा भाव भयणीन तुमच्यान मजे हें बलिदान सर्पद देव बापा मांडटात असलें जावच्या हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्रतेच्या आदाबाक सर्वेस्पर मनन घेव प्रितीच्या बापा संतोष भरीत काळजान आमी तुका वपता ती देणी दयाळपणी मांडून घे लग्न संस्कारान तुवें आमच्या भावा आनी भयणीक एकठांयलाय तर तूं तांचो खरो बापूय देखून तुंस तांकां सदां एकवटलेली मायपासान सांबाळ हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमेन सर्वेश्वर तुमचे इसवे आसो तुमचे इसवे आसो आमची काळजां उबारुया आमेन सर्वेश्वरात सर्वेश्वर आमच्या देवाक देन वासोया वय स्वामी करूंक फाव सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर्प द्वेदरानी सस्नाच्या देवा सर कल्याणी सर्वांते जेजू क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं आमी तुका दीन वसूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या देव सैमांतो जेजू सवें मनशाक वांटो दिवंक येवजिल्लें तुवें आनी तांकां करूंक जेजू सांगाती तुजे महिमेचें दायजी सर्गी देखून जेजूच्या मरणांनी पुना जिवनपणा वरवीं एक नवो करार तुजे परजे लागीं स्थापलेले तकच्याक काळा काळी उतरावर्ती येवजन ही तुज्या मोगाची त्यास तुज्या उत्तम देण्याची दादल्या बायलेच्या लग्न संस्कारांत सफळ खुणां तुवें आमकां दवरली असो लग्न संस्कारा वरवीं तुज्या येवजनेचो आमकां उगडास येता आनी तुज्या उदार देण्यांची काळजांत आशा वाडटा देखून सगळ्या दुता भक्तां सांगाती तुज्या मोगाचें किर्तन निरंतरी एकाच ताळ्यान आमी गायता आनी सगळीं तुजी रचना तुका वाखाणटा कित्याक तुजे थांब जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या समया वरवीं पवित्रत्वाचे सक्तेन सर जीव आनी पवित्रपण उपजता उदें दिता नासतना पर्यान तुका एक निर्मळ भेटवणी करच्या एकाशा परजा तूं जमायत आसाय देखून बापा कल्तेपणी आमी मागणें करता तुका भेटोवचें आमी हाडल्यान तीं देणी त्यास पवित्रत्म्या रे तुज्या पुता आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमच्या तूं पवित्र कर ताचेच आज्ञा पळोवन आमी हो संस्कार समर्पता तो पर दीन जालो त्या राती ताणें उंडो घेतलो तुका दीन वसून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची
केस परी जवान जतस्तने काल्स घेतले तुका नव्यान दीन वसलो ती आपल्या सिसांग दिली आणि म्हणले तुम्ही समेस्त घेयात आणि हांतले पियेयात ही मजा रक्ताची काल्स नव्यानी ससनी करारचे हे रगत पदकांचे बोक्सने मेळच्या तुमचे पसत आणि समेस्त मनशा पसत ते वरवतले हे म्हज्या आवडासा करात. भावार्थ सगट पर गटोया सडून पसत तुझ्या पुतान ससुल्या कष्टा मरणास त्याच्या आनंद बरीतपणा जीवनपणस आणि सर्ग सडण्यास आम्ही भक्तीपणे उडास करता आणि तो परत येतलो म्हण ताची वाट पळवन असा. देखून आम्ही उपकारे काळजान हे जिवीत आणि पवित्रपण दिता ते बलिदान तुका समर्पिता जे बलियेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगात जोडल्या तीस बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता तिची तुजी दयाळ दिस्त घाल आनी तुज्या पुताच्या कुडीन रक्तान पसताय तांकां ताच्या पवित्रत्म्यान भर आनी जेजू सवे एक कूड आनी एकत्म आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलेले सस्नीक दान तूं आमकां करूं आनी अशी देवाचे मयें भोव भगेवंत आंकवार मरियेच्या तुज्या भगवंत धर्मदूतांच्या आणि वैभवी रक्त साक्षांच्या आणि समेस्त भक्ता संगाता तुवें विसून काढलेल्याच्या दायजान आमकां वांटो मेळो तांच्या विनयचो आधार आमकां निरंतरी मेळतलो म्हणून आम्ही विश्वास धरता. बापा हे बली वरवीं आमकां तुजी इश्टागत मेळ्ळी तिचे वरी सगळ्या संसाराक शांती आणि तारण फव कर म्हण आम्ही मागता. तुझ्या साखर फ्रांस आमच्या भगेन बापाच्या पीटर पॉल आमच्या गवळी बापाच्या संगता पवित्र सभेचे समेस गवळी आणि मनियाराम बराबर तुझ्या पुतान तुका जोडून घेतले सगळे परजे संगती ह्या संसारांत तू वाट सुरू तुझ्या पवित्र सभेक भावार्थान आणि प्रीतिमगान तीर खरे. तुझे वजेर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुझ्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कणवळ्या बापा संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय आमच्या मेल्ल्या भाव भयणींक आनी तुज्या इश्टगतींत ह्या संवसाराक अंतरलेल्या समेस्तांक मैपासान तुज्या राजांत घे. थंय आमी तुजी महिमा भोगोवन ससनाक दादोशी जातले म्हूण आमकां भरवोसो आसा. क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं ताचे उदेश सगळ्यो बऱ्यो वस्तो तो संसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजोताय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सर्प द्वेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन. सम्यान जेजून शिकयल्या मागणे आतां धैरान मागोया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजे नाम पवित्र तुजे राज आमकां येव तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दीस परतो ग्रासा आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवा. लग
लग्ना बेसांत भितर सरण वेदेशी आयिल्ल्या ह्या नवऱ्याक आनी व्हंकलेक जिजे कुडी रक्तान पसून सदां एकवटले दवर म्हण सर्वेस्परा आमच्या बापा लागीं मागोवया. पवित्र बापा, मनशांक तुज्या सारक्यासो रचताना तुवें दादलो आनी बायल करून तांकां रचलीं. दादल्यान आनी बायलेन, कुडीन आनी काळजान एक जावन तुवें दिल्लें काम संवसारांत शांती पावोवचें म्हूण तुवें थारायलें. देवा, तुज्या मोगाची येवजण खळीत करूंक तुवें तुज्या फर्जे कडेन केल्ल्या करारसो रुपकार पोती पोतिनीच्या मोगांत दाखोवन दिलोय. आनी क्रिस्त संस्कार स्थापसो वेळ पावतास तसो बवर तसो लग्न संबंद जेजू आनी पवी सभे मदें जोडलेल्या लग्न संबंद स्वरूपकार जावंसो म्हूण तुवें थारायलें. क्रिस्टल आनी जॉयलीन तुज्या भुरग्यांचेर माया मगान तुजो हात दवर म्हूण मागता हांव. बापा, लग्न संसाराच्या संबंदांत आज तीं भितर सरतात तर तुज्या मोगाची देणी तीं एकामेकाक दिवं आनी एका मनाची आनी एका काळजाची जावन तसो तांचे मदें आसाय म्हूण तीं एकामेकाक दाखोव. आपूण बांदून हाडटात तें कुटुंब मिनातीन तीं सांबाळूं. शुभवर्तमानेच्या शिकवणे प्रमाणे आपल्या भुरग्या बळांक ल्हान व्हड करून तुज्या सर्गीच्या कुटुंबाचे सांदे जावंक तीं तांकां तयार करूं. ह्या तुजे दुवे जॉयलिनीचेर तुज्या सुबाम देणणी भर. पोतिनीचे आनी आवयचे आपले कायदे पाळून आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मळ मगाचे उर्बेन ती सांबाळूं आनी आपल्या सुगण्याणेन तें सोबोव. ह्याय तुज्या पुता क्रिस्टलाचेर तुजो आशिर्वाद सर्गींचो आशिर्वाद घाल. विश्वासी पोती तो जावं आनी खरो बापूय कसो आपल्या भुरग्यांची तो जतन घेवं. मोगाळ बापा, तुजे मुखार लग्न संस्कारांत एक जावन तुज्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवंक ही तुजीं भुरगीं आत्रयतात. तशेंच तीं एक दीस सर्गींच्या सुखांत एकपणांत वांटो घेवंक फावो. क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं आमेन. समयान जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकाचेर न्ही, पूण तुज्या पवी सभेच्या बवर्थाची दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तुज्या पवी सभेच्या बवर्थाची दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येतानी राजवट चलयताय ससणाच्या ससणात. समयाचे शांती सदांकाल तुमचे सवय असो. तुमचे सवय असो. माया मगसो गुर्त जावन क्रिस्ताची शांती आमी एकामेकाक दिवची. संसाराचे पाप भरतले आमची का क्रोध कर. देवाची शरणी संसाराचे पाप भरतले आमची का क्रोध कर. देवाची शरणी संसाराचे पाप काटेले आमका शांती दे. ही जावन आसा देवाची शिळी जेजू ख्रिस्त संसाराचे पाप काडटा ती शिळयेच्या जेवणाक आपयली ती सर सुभागी. ते म्हजे भितर येवचे ते म्हाका पवना, पूण जेका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्तची कूड आनी रगत आमकां सस्नाच्या जिविता सांबाळू. आमेन. आमे.
तुझा जेवना आम्ही वंटो घेतला या दोनाय देने पसो तुका दिन वसून विश्वासान आम्ही तुझे लागी मागता। लग्न संस्कारान एक जल्ली ही आमची भाव बहीण सदां तुका एकवरले रावो आणि आपल्या लग्न बेसांतल्यान तुझे नाव आणि तुझो मोग मनशां कडीत करो जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवे आमेन। बसात भाव भयणीनो हे आयताराचे मीस देखून आमच्या फिरगस घरांक गरजेची कळवणी। सर्वेश्वर तुमचे सवे असो तुमचे सवे असो आमचो मान भगवान देवाचे आशीर्वाद आम्ही मागून घेऊया। सर पदवेदार देव देव बाप आपल्या संतोषान तुमकां बरो आणि तुमची भुरगीं बाळां तुमचे इनाम जावंक निर्मो देवस एकलोच पोत सुखान तशें दुखान तुमची काकूळ करू आणि तुमकां आदार देव देवस पवित्र तुमची काळजां आपल्या प्रिती मगान सदांच बरो आणि हांगा एकटायन जालेले आज तुम्हा समेस्तांचेर सर पदवेदार देव बाप आणि पोत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो वसून या क्रिस्तचे शांतीन हांव तुमकां धाडटा। आलेलुया आलेलुया देवाचे बोडुकार आलेलुया आलेलुया। बॉम बहिणीनो दोन संगती आमच्या Sorry.
भाग्यवंत कृपाचे कृपेन युवर आमकां आमच्या देवा आमच्या दिसपणांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमेन. Bampas galo, ekwotazo, di tantuka.